एक स्त्री शिकल्यार एक कुटुंब शिकल्या बरे म्हणले पोरणी सांगली जावन आसा. मोगाच्या भाव भयण्यांनो, फाटल्या एका वर्सांत सगळ्या संवसाराक कोरोना पिडा आनी ह्या पिडे वरवीं सगळो मनशाक व्हड भिरांती म्हणून आसल्यार सगळीं आमची इस्कोलां बंद पडल्यात, ऑनलायन क्लासीस सुरू जालात आनी टिचरां ऑनलायनीच शिकयतात आनी घरा कडेन आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक जे टिचरां ऑनलायनीर शिकयतात ते भुरग्यांक ते खुद तांचे सांगातारांक शिकयतात आनी अशें आवय बापूयां आपल्या भुरग्यांची शिक्षकी जावन आपली जबाबदारी क्रियाल रितीन आज जिवन आसा. आनी आज ह्या नोव्हेनाच्या 5व्या दिसा कुटुंब आनी भुरग्यांचे शिक्षण म्हणो विशय नियाळूंक आमी प्रयत्न करूया. शिक्षण एक बोड जावन आसा. एक स्त्री शिकल्यार एक कुटुंब शिकल्या बरे म्हणले पोरणी सांगली जावन आसा. क्रिस्तांव दोतोर आमकां शिकयता काजारी जिविताचो मुख्य उद्देश केवळ भुरग्यांक जल्मा हाडचो मात न्हय, पूण ह्या जल्मा हाडल्या भुरग्यांक तांणी नैतीक आनी धार्मीक शिक्षण दिवन तांकां एक समाजान आनी पवित्रसभेन एक बरे मनशा करचें जावन आसा. आवय बापायन तांची भुरगीं देवाची भुरगीं जावन स्विकार करूंक जाय, तांकां देवाचे कुशीन शिकोवंक जाय, मात्र न्हय देवाच्या कुशे प्रकार तांचें जिवीत रुपीत करून तांणी तांकां एक प्रेरण वा आदर्श जीवन तांकां दाखोवंक जाय. देखून आवय बापायनी आपल्या घरांनी मोग मैपास शांती समाधानाचें वातावरण आसा करून आनी ह्या भुरग्यांक एक मेन फंग जावन तांणी अशें आपल्या जिणेंत पाळून तांणी तांकां आदार दिवंक जाय. आनी हेच मनीसच्या जिवितांत आमी पळयल्यार लुकास वांजेल अध्याय 2:40-1 आनी मुखार आमी वाचता. जेजू देवळांत आसलो आनी थंयसर तो जुदेव वडिलां सांगता उलयती आसलो आनी मरियम ताका म्हणटा, पुता आमकां तुवें अशें कित्याक केलें? हांवें म्हजी बापाची कुशी करची तुका म्हण लागी. आनी उपरांत मरियम ताची कुशी कितें म्हण समजता आनी देवाची कुशी करूंक ती ताका सोडून दिता. भाग्यवान जुआंव पौल आपल्या परिपत्रांत तोटून तो म्हणटा, आवय बापायनी भुरग्यांक सर तराचें शिक्षण शिकोवंक जाय. विशेष रितीन तो म्हणटा तांकां बरें शिक्षण वा बरेंशे गूण शिकोवन तांचें जिवीत उर्जीत करूंक जाय. आनी मुंदरून तो म्हणटा हर एक आवय बापायनी आपल्या भुरग्यांक जावं ती कुडीच्या वाडावळा विशीं वा आमी म्हणटा लैंगीक शिक्षण दिवंक जाय, तांकां लौकीक शिक्षण दिवंक जाय आनी अशें तांच्या बरोबर एक पयणारी जावन सांगाती जावन तांकां ताणें वाटवून वचूंक जाय. आनी अशी काजारी बेस म्हण आसत ती पावत आसतना एक योग्य बेस वेंचून आनी एक बरें काजारी जिवीत आरंभ करूंक आनी प्रेरण दिवंक जाय म्हणलो संदेश वा शिकोवन तो आमकां दिता. देखून आवय बापूय केवळ भुरग्यांक जल्मा हाडून तांची जबाबदारी आखेर जायना, पूण ह्या भुरग्यां सांगाता ताणें तांचें जिवीत वा पयण सारूंक आसा. हाका मुसलें उदाहरण जावन आसा मरियम. जेजूक सुमार 30 वर्सां ती शिक्षण शिकयता आनी देवाचो मोग कितें म्हूण ती शिकयता आनी उपरांत जेजू जणवायेन भरलेलो देवाचे कुशी कितें म्हूण समजलो आपले परगट जिणी आरंभ करून तो मुखार सरता. आनी आतांचो बापसाहेब फ्रांसीस म्हणटा आधुनीक संवसाराचे व्हडले प्रॉब्लेम विशेश रितीन तो म्हणटा आधुनीक काजारी जोडी भुरग्यांक जल्मा काडूंक फुडें सरना, पूण जावं ती सुणयाक वा माजराक बसूंक ती आसता. कित्याक भुरग्यांक ताणें जल्मा हाडल्यार ही भुरगीं व्हड जाल्या उपरांत तांकां भोवशा घरांत भायर उडयतले म्हणून तांकां भिरांत. आनी असल्या काजारी जोड्यांक परतून पोप फ्रांसीस जागृतायेन तो म्हणटा तुमच्या काजारी बेसाची जबाबदारी समजया आनी जिविताक उक्ते रावन तो आपोवन दिता. आनी आज आमच्या भुरग्यांची वा आवय बापायची परिगत आमी पळयल्यार अशी आसा. आज हर एक आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक स्पेशलिस्ट करूंक आमी आशेता. मनीस जावन जीव तांकां आमी सबारलो शिकोवंक सल्मोल्या. भुरग्यांची परिगत आमी घेतल्यार सगळीं भुरगीं समान. थोडी भुरगीं स्पेशल गिफ्टेड आसतात, थोडी भुरगीं शिकूंक
मध्यम वर्गाची आनी थोडी भुरगीं एवरेज आसात. तितलेंच मात न्हय, भुरग्यांची आसक्ती आमी केल्यार थोड्या भुरग्यांक स्पोर्ट्स खेळचें पसंत, थोड्या भुरग्यांक गायन करचें पसंत, थोड्या भुरग्यांक वाजंत्र वा म्युजीक पसंत, थोड्या भुरग्यांक शेत रोयचें वा गार्डनींग पसंत, आनी थोड्या भुरग्यांक केवळ अकाडेमीक आमी म्हणटा शिकचें पसंत. देखून ही हर एक आसक्ती हर एक आवय बापायनी समजूंक जाय आनी त्या दिशेन भुरग्यांक वाडोवंक प्रयत्न करप. तितलेंच मात न्हय, जेन्ना भुरग्यांचो बेस वा करियर विकत आसतना केवळ आवय बापायनी तांचे निर्धार घेवचो न्हय, पूण भुरग्यांची चलहा तांची आसक्ती विचारून घेवन उपरांत आमी तांच्या फुडारा विशयान आमी निर्धार करूंक प्रयत्न करूंक जाय. पूण आयची आधुनीक परिस्थिती आमी पळयल्यार आज हर एक पोशकांक वा आवय बापाय तांचे भुरगे स्कुलांत वा कॉलेजींत फर्स्ट रँक येवंक जाय. हें कशें आसा, सगळ्यांनी येवंक सादिना. देखून हांगासर जायते आवय बापूय चलवल्यात. तितलेंच मात न्हय, आयच्या ह्या आधुनीक काळार भुरगे आवय बापूय केवळ संवसारीक वा लौकीक शिक्षणाक मात्र चड गमन दिता सोडल्यार आध्यात्मीक वा आत्मीक रितीन वा क्रिस्ती दोतोनी विशयान चड आमी गमन दिना वा तांकां आमी चड शिक्षीत करूंक प्रयत्न करना. देखून ह्या नोवेना वेळार कुटुंब आनी शिक्षण म्हणून विशय नियाळत आसतना बरीच देख आमचे मुखार आमी घेवया. जेजूक लौकीक संगती विशयान जायती समजणी आसली आनी ताचे सगळे आमी ओपारी केल्यार, ताचे शिकोवण पळयल्यार ताणें हीच शिकोवण ओपार घेवन लोकांक शिकयलें. तितलेंच मात न्हय, ताका धर्मा विशयान संपूर्ण शिकोवण आसली आनी ह्याच खातीर लोकांक तो नवो उपदेश दिता. 10 उपदेश तो 2 उपदेश करून देवाचो आनी पेल्याचो लोकांक शिकयता. तर आज हर एक आवय बापायनी हर एक काजारी जोड्यांनी आमच्या वा तुमच्या जिवितांत थोडे निर्धार करूंक जाय आनी भुरग्याच्या बऱ्या शिक्षणा खातीर वाडावळे खातीर तुमी वावरूंक जाय. आनी आज तुमच्या जिणेंत 3 निर्धार करून घेवंक जाय. पयलो, तुमच्या भुरग्यांक मनीसांव वाडोवन तुमी शिकया. दुसरें, लौकीक शिक्षणा बराबर आध्यात्मीक शिक्षण तांकां शिकया. आनी निमाणें, तांच्या काळजांत शांत जावची आशा जिवार करात. मोरी माय तुमची आशा पुर्ती करूं. आमेन.